गनशॉट इन पेरनेम अशें आमकां आयज हेडलायन आयकचें पडलें. हें केन्ना चिंतूंकच नासलेलें की अशें आमी आयकतले म्हणून. असो हो काळ बी जे पीन सरकारान आयज आमच्या गोंयकारांचेर हाडलेलो आसा. पेडणे हे आमचे इतके सुंदर गांव आनी त्या गांवान अशा तरेचे गनशॉट जर जावंक लागले जाल्यार हे सरकाराची कितें गरज? बी जे पीचे गुंडाराज हे आमी सदांच हेजेर आमी आम आदमी पार्टी गोवान आवाज उठयल्लो आसा. आनी ह्या जे गुंडाराज आहा, हे जे क्रिमिनल्स आहा, तांकां आयज पुलिसांचो कसलोच भंय ना. तो कित्या खातीर? Only because of corruption. हे जे बी जे पीचे करप्शन जे वाडलेलें आसा, हो जो आमचो आयज होम मिनिस्टर आसा, जो सी एम आसा, तो कांयच गरजेचो ना आनी तो सारको फेल जाल्लो आसा. लॉ एंड ऑर्डर जी आसा गोंयान ती सारकी कॉलेप्स जाल्ली आसा. आनी हांव तुमकां सांगूंक सोदता, हो आमचो सी एम जो आहा तो आयज म्हाजें घर म्हूण तो करपाक बिजी आसा. हेणी लोकांक सांगपाचें गरजेचें आहा की Goa is a safe haven for criminals, अशें हेणी सांगपाक जाय लोकांक. अशें हें जाल्लें आसा. आयज हांव पेडणेकारांक सांगूंक सोदता, आमी आयज सगळे जागे जावपाक जाय. आयज पळय पेडण्याची हे जे बी जे पी सरकार आहा ते फक्त पेडण्याच्या जाग्या फाटल्यान लागलेले आसा. तुमकां एक छोटीशी गजाल सांगता हांव. पेडण्यान धारगळी एरियान 3,20,000 स्क्वेअर मिटर ही जागो कॅजिनोक दिल्ली आसा. हे जर कॅजिनो फक्त तांकां जागो दिल्या आनी तेंचे सगळे आतां परमिशन्स रेडी आहा, ते जर कॅजिनोवाले जर धारगळी येयले जाल्यार जी क्रायम रेट जी पेडण्यान वाडटली तेका कशें आमी वाचयतले? ह्या सरकाराक फक्त कशें कशें बी 2027 इलेक्शन जिखपाक जाय. कित्याक तेंच्यांनी जी लँड कन्वर्ट केल्ली आसा, हे लँड माफिया जे आसा जे तांकां मेळोन जी लँड कन्वर्ट जी पेडण्यान केल्ली आसा, इतके लाखांनी कोट्यांनी करोड जी लँड कन्वर्ट केल्ली आहा, तांकां एक सेफ सरकार घडोवन तांकां ते दिवपाची तेंचे मदत करपाची आहा हे सरकाराक. म्हणून ते म्हाजें घर तेजें नासता, तांकां at any cost they want to win election 27. हे पेडणेकारांनी जागे जावपाक जाय. कित्याक हे सगळे आमच्या भुरग्यांक सोदचें पडटलें. आनी हांव स्पेशल आव्हान करता हे पेडण्याचे ज्यो कार्यकर्ता आसा, जे बी जे पीचे कार्यकर्ता जावं, जे कोणाचे काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं, हे जर पेडण्या वाचयतली जाल्यार फक्त इंडिविज्युअलान जावचें ना. Individual M L A B J पीचे एम एल एन हे जावचें ना, तांकां तें काम करूंक दिना. जो मिशन फॉर पेडणेम आनी मिशन फॉर लोकल तो सुद्दां आयज निवडून येयलो, तो सुद्दां बी जे पीन नाजाल्यार उडी मारून थंय कांयच जावपाक ना. फक्त आनी फक्त हे जे गुंडाराज बी जे पीचे गुंडाराज जे बंद करतलो ते एकूच पार्टी, not a individual. आनी ती पार्टी जाणा आम आदमी पार्टी. आयज पळया हे बी जे पी गुंडारान रामा काणकोणकराचो जो एपिसोड घडलो, जेन्ना तो हॉस्पिटलांतसून भायर आयलो तेणी डायरेक्ट सी एमाचें नांव घेतलां, सी एम आनी रोहन खंवटेचें नांव घेतलां, पूण तेजेर आज पर्यंत कांयच जालें ना. हेज्या वचून लोकांक कळपाक गरजेचो आसा की हो जो बी जे पी सरकार आहा कितको खतरनाक आसा. आनी तेंचे जे आयज जे कार्यावळ चल्ल्या 2020 इलेक्शन जिखपाची, ते कितके खतरनाक गोंयकारांक आसा ते लोकांनी चिंतपाचें. आनी आम जाता इतके बेगीन आमकां आम आदमी पार्टीक तेंच्यान सपोर्ट करचो. कित्याक आम आदमी पार्टी एकूच पार्टी आसा जी ह्या प्रॉब्लमान गोंयकारांक सेव करूं शकता. Thank you.